हे काल्पनिक दुःख, संकट, व्याधी हे परत देवाला अनुग्रह म्हणून आमी घेऊ का? वास्तविक आम तशी ज्ञानाची देवान आमकां कसले शिक्षा दिली. सो देवाक कोण अति प्रिय आसकय फक्त अनेक प्रकार कष्ट नष्ट हे परत कोरून घेवन ताका पर सर्वस्व काण घेवन म्हळ्यार ताका झिरो लेवल हाडून दवरता. म्हळ्यार अध्यात्म लायनाक मुखार वचका तुमी झिरो लेवल येवका. आय एम नथींग, आय एम नो बडी, हांव कोणूय न्हय असले भावन येवका आमकां. म्हळ्यार अर्थ कसो म्हळ्यार अहंकार म्हणला आसा, अहम म्हणटा तें वचका. अहम केन्ना वता तेन्ना आमकां देवूच एकूच दिसता. क्षण क्षण देवाला उडगास घालता आमी. सो देवालो उद्देश इतलो की कसं की म्हळ्यार तूं मेगेले येवकाले तुगेले म्हणून कसलें उर न्हय. मेगेले बायल, मेगेले चेडूं, मेगेले भाव, मेगेले भयण हें कसलें उर न्हय. मेगेलो म्हळ्यार एकलो कोणीक म्हळ्यार देव ही भावना येवचे खातीर ते परत काण घेता. आनी आमी जिवनांत पला पाठ शिकले आतां कसलें म्हळ्यार कोण ना जाल्यार तकी देवाले सहाय घेवन देवा लागीं शेल्टर आश्रय घेवन आमी जिवन काडूं शकता. आनी कश्टकालान आमी सुद्दां पळयना आसा आमी कोणूय पाविल्ले नाच. पाविल्ले म्हळ्यार देव एकलोच पाविल्लो आसा. हें म्हगेलो एक पर्सनल एक अनुभव आसो. कोणी काय पाविल्लो ना जाल्यार देवान सोडून दिलें ना. सो खंयच्या परिस्थितींत देवान पडनाशी आमकां वयर काडिल्लो आसा. सो आदी मनशाक केन्ना जागृती जाता म्हळ्यार चेतन म्हणटा ती तेन्ना मन आनी हृदयाचे विशय कळटा. म्हळ्यार हें कॉन्शियसनेस म्हणटा ते जागृत जावका मनांत. तेन्ना एकल्यार दुख्ख एकाल्या मनांत कसो आसता, हृदय भावन कसो आसता तें कळटा. आनी सामान्य लोकांक हें कळना. कित्याक म्हळ्यार तें चैतन्य जागृत ना तांगेलें. कॉन्शियसनेस म्हणटा तें जागृत ना. सो देव कोणाक अशी अपेक्षा करता की गुरू ताका आपल्याला जाणून घेवका, ताका तयार करका, मुखार हाडका. तेन्ना सर्व प्रकार देव सहाय करता ताका. आज आमी हांगा पळयतात न्ही देवाले एक संकल्प कसो म्हळ्यार हे आमकां सर्व रितीन सहाय करता आनी मुखार हाडका. तशें आमी खंयचेय कार्य केलें तकी सुलभान जाता तें. हें ती बाग कोणी जर केलें आसल्यार मनुश्य म्हणून जर केल्यार हांव करतलो म्हूण करता असो एक मनशाले अभिप्राय की असलें धोरण आसल्यार तेगेलें कार्य यश पावना. आदी हांगा संकल्प दात भगवान म्हणटा. संकल्प कोण केलो? महाळशान केला तो. आनी तेगे संकल्प प्रमाणे आमी परत चलता. आनी तेगेले संकल्प प्रमाणे आमी चलता म्हणून ते आनीक जास्त बल दिता आमकां. तर तेगेले संकल्पा विरुद्ध जर आमी काम केलें आसल्यार ते केन्ना आमकां भायर घालता आशिल्लें. सो आदी आमगे सर्व योजना सर्व कार्यक्रम सक्सेस म्हळ्यार यश जावचें कारण कसो म्हळ्यार आमी देवाल संकल्प प्रमाणे काम करता आसताची केन्ना देवाल संकल्प आनी आमगेलो संकल्प एक जाता तेन्ना देवान आमकां टोटल हेल्प करता न्ही तें आमकां अवेलेबल जाता. म्हळ्यार सर्व विधान देव आमकां हेल्प करता. आज हे शिश्य कितलो व्हड आसूं, अवतारी पुरुश आसूं, मनुष्य म्हणून केन्ना जल्मा येता. कृष्ण परमात्माला घेतलें, मागीर रामचंद्राला घेतलें, प्रभू रामचंद्र, जनक राजाला घेतलें, नरसिंह सरस्वती महाराजाला घेतलें. इवन स्वता दत्त महाराज म्हणटात म्हाका 24 गुरू आसा म्हूण, 24 गुरूच म्हाका आसा म्हूण. सो शिश्य कितलें व्हड आसूं की तो अवतार पुरुश आसूं तो मनशा वरीत गुरूला शिक्षण घेवका पडटा. मनुष्य रूपी गुरू लागीं ताणें वचका तें शिक्षण घेवच्याक. ही संप्रदाय हें लोकरूढी. हातूंत ताणें घेतल्यार श्री कृष्ण परमात्मान सांगलें संदीपानी, रामचंद्र प्रभू का वशिश्ट, तेच प्रमाणे विवेकानंद परमहंस प्रत्येकाक गुरू आसा. क्वचित डायरेक्ट गुरू संबंध उरना. तें खंय तरी कोट खंय तरी एक रमण महर्शीक खंयचें नाशिल्लें. तशें आमकां गुरू म्हणटा आशिल्ले. गुरू जाल्यार गुरू कोण म्हण आमकां आनीक खबर ना.
आमकां आमकां गोतना आनी तांणी ते विचार सुदारना तांगेले आमकां अवश्य ना ते आमकां गुरू मेळटले नंतर मूल आमकां कसं लाग एनीवे. आनी शिक्षण केन्ना पूर्ण जाता गुरू तागे लागीं दवरगेन गुरू काम कसं की म्हळ्याली आपणे बरें आनीक तयार करचें आनी समाजाक देणगी ताणें म्हगेले बरें काम करता ज्ञान प्रसार करता की म्हगेले किंत अधीक प्रमाणारी ताणें मुखार वचता. सो गुरू केन्ना अशें लेखना की ताणें मुखार वचचें न्ही म्हगेलें तितलें मुखार पावलें ताणें म्हगेलें तितलें ख्यात मेळ्ळें खंयच्या गुरूला अपेक्षा उरना. निज गुरू कोण आसा तो कसो म्हणटा म्हळ्यार ताका एक आनंद मेळटा म्हगेलो शिष्य थंय पावलो म्हगेलो शिष्य काम करता असो म्हणून. आनी तें आमगेले गुरूले हांवें ते गुण आमी पळयले कशें जालें की म्हळ्यार आमी कितलो वयर येताचे सर्व रितीन ताणें हेल्प करता आशिल्लें. नाल्यार थोडे लोकांक कितें जाता म्हळ्यार ब्रेक घालच्या पळयताचे मनुश्य म्हण रुपी कोण आसता मनुश्य स्वभाव गुरू आसा करता म्हळ्यार तातूंत मुखार वचचें दिनाचे. जाल्यार अध्यात्म गुरू कसो करता म्हळ्यार तांकां आमगेलो जल्म कसो म्हणून गोत आमगेलो मॅरिट कसो म्हणून गोत आसा ते मुखार वचपाक सर्व रितीन आमकां हेल्प करताचे. सो ह्या प्रकार गुरू शिक्षण दिता आनी शिश्याक तयार करता आनी शिश्याक कामां लायता. आपण कसं करता तेंच करचें अधीक प्रमाणांत करचें अशें म्हणून गुरू लेख अभिप्राय तांगेल्या मना प्रमाणे तो आमकां देणगी दिता. एक आमी लक्षांत दवरता खंयच्या आवसू बापाय गुरूक जल्म दिता अवतारी पुरुषाक कोण जल्म दिता तो संबंध प्रपंचताक ऋणी जावन आसता कोणाक ऋणी तांगेले आवसू बापसूक. आनी ते गुरू जाल्या तोंडान तुवें आयकलें तुगेले आवसूक एक नमस्कार म्हणटा. आतां हें सादा न्ही सादा मनशाला सोडा तुमी म्हणून हें तांकां गोत आसा हें आतां आमी हांगा शिकता आसाची बट हें एक्चुअली गुरूजीन तेन्ना सांगिल्लें आसा. सो तात्पर्य म्हळ्यार आमी सर्व ऋणी जावन आसा कोणाक म्हळ्यार कृष्णाक कोण जल्म दिला देवकी वासुदेव. सो आनीक आमी लक्षांत दवरता अशें कोण अवतारीक पुरुश की गुरू म्हण अशें आध्यात्मीक गुरू अशें तांणी आमगे लुटो आसतना तांगे लुटो कसो तरी अपराध जर केल्यार तेन्ना गुरू सुद्दां काडूंक शकनात. अवतारी आतां कृष्ण परमात्माले रामचंद्र प्रभू रामचंद्र तांगेले विशय खंय तरी अपराध केलो देवापराध म्हणटा आमी गुरू सुद्दां कांय करूंक शकना ताका. आतां उदाहरण जर घेतल्यार सुदामा कृष्ण आमकां गोत आसा कृष्णाक दिलें तें चण हाडून खालें आनी गुरू पत्नीन म्हळ्यार गुरू मातान सांगिल्लें आसता का तुवें हें कसं केलें म्हूण लायफ लाँग तुवें तुका ताणून घेतलें म्हूण दुर्बळपण तें ताणून घेतलें म्हूण. आनी संदीपीनी गुरू कोणाक जगलो खालो कृष्णालो तो सुद्दां सहाय्यक कृष्ण सुदामाक कळ्ळें की ताणें चूक केलें म्हूण. तेन्ना तो म्हणटा तुका एक उपाय कसो की म्हळ्यार तुमगेले पश्चाताप केलें तुका एक सजेशन दिता हांव तें कसो की म्हळ्यार तूं देवा लागीं प्रार्थना कर कोणा लागीं कृष्णा लागीं प्रार्थना करता हें हांवें चूक केलें म्हूण. आनी हें इतलें सिरियस मिस्टेक म्हणून सुदामाक गोत नाशिल्लें. सो आमी देवा विशयांत मस्त अपराध करता आमकां तें व्हड मिस्टेक म्हणून कळना जाल्यार तें मिस्टेक आसा पळय मुखार आमकां तें ताका पेनल्टी म्हणटा न्ही फायन दंड दिवचें पडटा. सो ताचे खातीर आमी अशें म्हणटा की प्रपंचान तूं खंयचें रक्षण व्हड न्हय गॅरंटीड न्हय. हांव आसा तूं असं म्हणटाचे पयसो हें रक्षण न्हय आस्त रक्षण हें लोक रक्षण न्हय. देवाल तितलें व्हड रक्षण सेफ आनी खंयचें ना. देवाल जर कवच आसल्यार देवाल जर रक्षण अभेद तें कोणाक तें भेद करचें जायना. सो तशें आमकां मार्शल जर रक्षण आसा असं म्हण न्हय आसा आसल्यार अशें म्हण येना तें रक्षण आसा. तशें म्हण आमी पुला प्रसंग पार करून आयले कोणाक कसो हात लावचे ना कसो ते पळयतले आसा तें सेफ्टी रिंग म्हणटा न्ही तें सेफ्टी रिंग आमकां तेणें घाल्लें आसा कोणाक आमकां टच करचें जायना. सो ताका आमी सर्व लोक पात्र जावका. आज आमकां देवाल आशिर्वाद की गुरू कृपा गुरू आशिर्वाद नाशिल्लो आसल्यार खंय पावतले तुमी विचार करा खंय पावता आशिल्ले तुमी आमकां गोत ना खंय पावता म्हणून.
आनी आमगेलें पुरा टेंशन की पुरा प्रॉब्लम एक प्रयत्न संवसारांत तूं तें कसं आमकां करतशें म्हूण आमकां कोत्ता कशें अटॅक करतशें म्हूण. सो आज आमगेलें प्रत्येक मनशान एग्जाम्पल जर घेतलेली आमगेलें तूं आतां आमकां गोत आसा आमी खंय पावतशें म्हूण आमकां गोत ना. एक म्हळ्यार अधोगती पावता आमकां गॅरंटी, आमकां संशय ना. वयर वचचे ना म्हणटा सकयल आमी पडटशिल्ले आनी उठनाशिल्ले. जाल्यार देवान आमकां तशें करचा दिलें ना, कोणाक पडचा दिलें ना, कोणाक पडचा दिलें की कोणाक पडचा दिलें ना. देव सगळ्या लोकांक वयर काडलें. आनी आतां आमी कंपॅरिजन केन्ना करचें ना, हाका ताका कंपेर करचें, ताका मेळ्ळें हाका मेळ्ळें हें पयलें करचें ना. आमगेलें योग्यते प्रमाण परत देव दिता. आमकां सण मेळटा आमी तृप्त जावका आमी. आमकां देवान आमगेलें प्रामाणीक प्रयत्ना बद्दल की तुमगेलें एक श्रद्धा भक्ती निश्ठा की पुण्य हाजे प्रमाण कसं मेळटा तुमी ताज्यान तृप्त जावका आनी ते कोणाक कंपेर करताका वचनाचें. सो देवाल तितलो उदारी कोण ना खंय, देवान गुरुतलो उदार कोण ना. म्हणटा तें गुरुल मन कशें म्हळ्यार सागर बरी विशाल खंय, देव तशें विशाल सगळ्या लोकांक एकोमोडेट करता. पण ताका अशें एक उदाहरण दिल्लें आसा, केन्ना आमकां ताण जाता तितलेंच आमी पिता शिवाय पुरो घेवन येवचें ना. समुद्र विशाल आसा म्हूण पुरो हाडचें वचून आतां तशें देवालें अनुग्रह विशाल आसा, गुरुल अनुग्रह विशाल आसा, पुरो आमकां हाडचें ना. आमकां कितलें जाय तितलें हाडचें. आमी कितलें पात्र कितलें पिता तुमी तितलेंच मेळटा, तुमगेलें कॅपेसिटी कितलें आसा तितलें. आतां मार्शल अनुग्रह अपरिमीत आसा, अनलिमिटेड. आतां म्हगेलें पात्रच कितलें तितलें म्हाका मेळटा. म्हूण तुमी हाचो विचार कसो करपाक म्हळ्यार तुमगेलें पुण्य वाडोवचो प्रयत्न करा, पात्रच वाडोवचो प्रयत्न करता तुमी. ते कितले आसा म्हळ्यार तूं उदाहरण जर घेतलें आनी एक उदाहरण जर घेतल्यार आतां कोणकी उदाहरण ताका व्हड कळस घेवन वता, खाली कोणेक गिंड घेवन वता आनी कोणेकी तांबी घेवन वता. तशें तुमगेलें कशें कसं वता तितलें तुमकां मेळटा. सो आध्यात्म लायनान तशेंची तुमी कसं गुरुला प्राप्त करचें आसा की देवाला प्राप्त करचें आसा, तुमी ताका कसं करा म्हळ्यार तुमगेलें तें मेरीट म्हणटा न्ही, तुमगेलें तें योग्यता तें वाडोवका. योग्यता कशी वाडटा देव ऑटोमॅटीक तें दिता वता. सो योग्यते प्रमाणे सर्व लभ्य जाता आमकां संवसारांत. इवन प्रापंचीक विशय जर घेतला परिक्षेंत तो कोणाक मेरीट आसा ताका जास्त मार्क्स मेळटा. तशेंच हें पळय सेम टायप प्रिंसिपल हांगा एप्लिकेबल आसा. सो आमी कोणा वयर अधिकार चलोवचे जायना देवा वयर. आमगेलो अधिकार कितें म्हळ्यार कितलें आसा तितलें घेवन येवचें. तशें म्हूण पुरा तागे वयर अधिकार कितें तें पळय म्हगेलें म्हूण आमी कशें बसचें जायना. ते केन्ना आमी प्रयत्न सुद्दां करना. सो आदी गुरु शिश्याल संबंध आनी देवाल आनी भक्ताल संबंध आसल्या बरीच. गुरु शिष्य संबंध देव आनी भक्ताल संबंध वेगळे वेगळे न्हय, ते संबंध एप्लिकेबल आसा. केन्ना आमकां गुरू लागीं जाता तेन्ना आमकां कळून येता ते देवाल संबंध बघ आनी विशेष कॅर करना, ताका लक्ष ना. ताका गुरू लागीं आसल्यार देवाल लागीं आसा म्हूण ताका एक ऑटोमॅटीक फिलींग येता आनी ताका सेपरेट आपणान देवाल करता अशें म्हणून फिलींग येना. ते संबंध देखती जाल्यार एक लक्षांत दवरता तुमी, तो गुरू कशें उरपाक म्हळ्यार पात्रता जाल्लो उरता. ताका पात्र जाल्लो उरता. खंयचे तरी गुरू धरून घेवचो न्हय. ताका अपात्र गुरू म्हणटात. गुरू दोन प्रकार, पात्रत आशिल्लो आनी पात्रत नाशिल्लो. म्हळ्यार अपात्री गुरू अशें म्हणटात. अपात्र गुरू जर तुमी सेव केल्यार मेळचें कसन ना तुमकां. तुमगेलें पयस तुमगेलें पुण्य ताका वता. हें एक लक्षांत दवरा. गुरू म्हणून कोणाक स्विकार करचें ना तुमकां, करनाय तुमी. पात्र जर ना जाल्यार तुमगेलो पयसो तुमगेलो टायम एनर्जी थंय गेली, पुण्य थंय गेलें, तागेलें परत तुमकां आयलें. म्हूण मसलो काळें तुमी पळयलें ताणें कितलेंय केलें ताका प्राप्त कसो जालें ना. कारण कशें की म्हळ्यार तागेलें ती गुरूला ती पात्रत ना. म्हळ्यार फस्ट तुमी टेस्ट करता हो रियल गुरू की होय की नाही की म्हणून. आनी आतां तुमी टेस्ट केलें की रियल होय की नाही म्हणून. आतां परत गुरू म्हणून आसा तुमी टेस्ट केलें की ना. टेस्ट करना अशें मागीर तुमकां अशें जालें कशें करता तुमी.
अशा वेळेला कशें करता मागीर सांगलें ना पातळी जर आसले गुरू तुमकां परत टायम वेस्ट नाही आयुष्य वेस्ट नाही पातळीत आस म्हणून तुम्ही कशें करणे असं म्हणून नाही मन फायनल नाही न्ही देवान दाखवून दिलें म्हळ्यार कशें एक उदाहरण देवान कशें दाखोवन दिलें देवान येवन सांगलें हांवें सपनान येवन सांगलें ओके अनुभूत जाता ओके हय हें परत दॅट सर्टन इंडिकेशन एक म्हळ्यार अंतरात्मा सांगता अनुभूती जाता देवान सपना येवन सांगिल्लें आसा सपनांत दिसता वेच वेरी की देव एका कडेन डायरेक्ट सांगता हो तुगेल गुरू म्हणून आतां आमकां तशें सांगिल्लें आसा सो हें परत जर तुमकां कळटा की नाही जाता म्हणटा कसं नाही ताच्यान खंय जाता की म्हळ्यार आमकां खंय आमकां आनीक विस्वास ताजेर वाडटा आनी अशें इन्सिडंट जायना जाल्यार आमचो विस्वास वाडना म्हळ्यार अनुभूती म्हणटा न्ही अनुभूती जावंक आमकां आतां समटायम्स आमकां टॅक्निकली अशें विचारल्यार कळच ना आमकां कशांक फिक्स जालें म्हणून जाल्यार मन म्हणटा की आमी वी आर ऑन द करेक्ट पाथ म्हणून मनान दिसता आमकां की आमी खंय चुकेल ना म्हणून सो ताजे खातीर तुमी निरंतर परमात्मा वयर परमात्माले अनुग्रहीत कोण गुरू आसा तागेल वयर मन कॉन्सन्ट्रेट करता एकच तें देव आनी गुरू एकच जाल्यार अधर्मी कोण आसा ताका वच नाकात तुमी आनी कोणालें मन तागे वयली वास करना परमात्मा येयली तोच अधर्मी तसो लोकांले संगात पडनाका तुमी धर्मेश लोकांक धर्मेश कोण की म्हळ्यार कोणालें मन भगवंता वयर स्थिर जालें म्हणून सो देवाल नांवाक तितलो पावर आसा इक्वलंट देव आनी देवाल नांव वेगवेगळें न्ही आतां देव ना अशें देवाल नाम घेता की ना तुमी देवस्थान ना जालें की घरा बसून न्हू येता वचून करता तुमकांच आसा तांणी तितलें एक पावर आसा म्हणून सो आजी देह शुद्ध जावका मन शुद्ध जावका आमकां आ देह शुद्धी तीर्थ स्नानान जाता खंय खंय वता आमी तें लावन घेतलें हें लावन घेतलें स्नान केलें समुद्र स्नान आतां कुंभमेळ येता काशींत प्रयाग खंयच्या खंयच्यान लोक येतात थंय परत शुद्ध जावतात जाल्यार एक शुद्ध जावन आनी अशुद्ध जातात एक शुद्ध जाल्या नंतर अशुद्ध जावनी आमी जाल्यार आमी जातात जाल्यार मनशुद्धीक नामस्मरण जाय आमकां चित्तशुद्धी कशें जावका नामस्मरण ताका बाह्य प्रयोजन ना सो दोनूय जावका आमकां देह शुद्ध जावका म्हण आमी भजन म्हणटाले देह शुद्ध करून म्हणून एक्चुअली ते आत्मशुद्ध करून जावका ते आत्मशुद्ध करून भजन म्हणटा आमी देह शुद्ध नावन बसून भजन केलें म्हणून जालें ते एक प्रक्रिया ती म्हळ्यार देह शुद्ध उरपाची कसो म्हळ्यार तें तुमगेलें देह शुद्ध आसल्यार तुमकां प्रेजेंट आसलें नाल्यार हूम आसता चिकोल आसल्यार आमकां वी आर अनकम्फर्टेबल सो आमी भारत देशांत पुरा जल्म घेतलेलो बारी पुण्यवान भरतखंड म्हणटात आमकां सर्व खंडांत तो श्रेश्ठ कसो की म्हळ्यार भारत भूमी आनी ही योग भूमी म्हणटात ती भोग भूमी न्हय इतर पाश्चात्य कसन पुरा आसा तुमी पळय थंय चलता आसा भोग चलता आसता एन्जॉयमेंट हांगा तशें न्हय लोकांक धर्मनिश्ठा दान धर्म हें पुरा आचरणेंत येता आसा आज कलियूग जालें की लोक आसा तो फॉलो करताले एन्जॉयमेंट म्हूण पुरा लोक सांगता बसयले नाची ताका म्हणटा ती भा अर्थ म्हळ्यार उजवाड म्हण भा म्हळ्यार कशें जालें उजवाड लायट रथ म्हळ्यार ज्ञान म्हण उजवाड रथ म्हळ्यार ज्ञान म्हळ्यार भारतीय लोक पुरा ज्ञानांत रमता खंय रमता ती ज्ञानांत म्हण आज सुमार कडेन वाचतले ना खंय बुक्स पुरा
सुमार लोकांचं क्रिश्चियानिटी पळय बायबल बिबल कोणाक कसं गोत ना काय. त्यांचं म्हणता काय RSS लोकांक हांव आयकलां मागशी हांगा शिक्षण दी आमगे लोकां तुमी येवन म्हूण. हे म्हळ्यार आमगेले हिंदू धर्माक काम करता आसा न्ही क्रिश्चन पाद्री म्हणटा आसा की आमगे लोकांक तुमी शिक्षण दिया म्हूण. हे कसं करना चर्चा बायबल वादनाचेच म्हूण. सो तशेंच भारत भूमीत आमी परत जल्माक घेतल्याची आनी तो भारतांत परत श्रेष्ठ अवतारी पुरुष जल्माक आयले पळय. आनी खंय आमी आयकलें ना. आतां आयकलां आसल्यार खंय तरी जेसस आयलो म्हणून एक पैगंबर आसा ताजें कांय ना. आमगेले पुला एकल्याकीन तेकलो आसा न्ही. परशुराम म्हणलें, राम म्हणलें, वामन अवतार, कृष्ण परमात्मा, दशावतार. पुरो अवतार हांगा जाल्ले आसा न्ही. भरतखंडांत जाल्ले आसा. तशें जाल्यार आमी पुण्यप्रद भुमींत ती स्थळांत नेला वयर आमी जल्मा आयिल्ली आसा ती आनी ताजे आमी पूर्ण उपयोग घेवका. सर्व भूमी परमात्मान संचार केल्ले आसा. परशुरामाले कृष्णाले रामान वनवासा कितलो संचार केला. गेल गेल कडेन बरो पवित्र न्ही. आतां कृष्ण खंय खंय बरो वचून आयला तो बरो पवित्र साधू संत. तशें ती भूमी पवित्र आसा. सो हें बरें आसलें भुमींत जल्म आयिल्ले निमित्त ज्ञान प्राप्त करून घेवका आमी आनी तें ज्ञान गुरुमुखांतर आमकां मेळटा. देवान वेवस्थीत केलें. तें ज्ञान प्राप्त करून घेवन संपूर्ण कर्म आमगेले क्षीण जावका. आतां कर्म कोणाला क्षीण जालें ना न्ही, शिल्लक आसा. कर्म जर कंप्लीट जाता तेगेले एंड जाता. सो ताजे खातीर आमी प्रयत्न अशें करता की म्हणाली पुरो आमगेले मागच्या जल्मांत आसा पळय आनी ह्या जल्मांत तुमी आनी करचे वच न्ही कर्म. खंयचें कर्म करणे बंधनकारक कर्म करचे वच नाका तुमी. नाल्यार आनी बंधन सरकत आमकां तें. असल कर्म जास्त केलें आमगेलें. तें कर्म पुरा क्षीण जावका तुमगेलें. केन्ना संपूर्ण आमगेलें क्षीण जाता तेन्ना मात्र आमी जनन मरण चक्रांतल्यान पार जाताची. त्या पर्यंत तुमकां हें चालू आसा फेरा. सो वापस जल्माक मेळत तुका संख्या मेळाली तागेलें पूर्ण जालें ना म्हूण. सो देवान तुमकां अवकाश दिला जल्मांत जालें तितलें तुमी कुडलें करून घ्या. आनी सपोजींग जर उरलें आसल्यार घरा थोडें उरलें आनी जल्म येता आनी तागेलें आयुश्य अल्प उरता. पुरो जालें न्ही तागेलें थोडें उरलें तागेलें पूण तितलें वर्स उरता 6 म्हयने की 8 वर्स की 10 वर्स की. म्हण आमी कशें म्हणटा ती वगी मेल म्हूण. वगी मेल न्ही तो कित्याक म्हळ्यार ताका तितलेंच कर्म आशिल्लें तागेलें. तें कर्म आसा म्हूण तितले तो दिवस काडले ताणें मागीर तागेलें तें एंड जाता. हें एक बेसीक प्रिंसिपल. आनी देवान सर्व लोकांक आमकां साधनाक अनुकूल कोण दिलें की ना. कोणाक प्रॉब्लम आसा की साधनाक ना. प्रॉब्लम आसा की ना. कोणाक प्रॉब्लम तुमकां आसा की ना. आमीच करनात. कोणाक प्रॉब्लम ना. मुखार येवच्याक अध्यात्म लायन धरता कोणाक प्रॉब्लम ना. सर्व लोकांक एक समान देवान अवकाश दिलो. आतां हेंच पळय हांगा खंय कोणाक डिनाय केलें की ऑपॉर्च्युनिटी नो वन इज डिनायड. एवरीवन इज गिवन द ऑपॉर्च्युनिटी बट लोक घेनाल्यार आमी कशें करचें. ताजो उपयोग करना जाल्यार आमी कांय करचें आमी. जाल्यार आमी कशें केलें की म्हळ्यार आमी एक अशी वेवस्था निर्माण केल्या की ब्लॉक करून दवरले लोकांक. म्हण हिंदू धर्मांत एक व्हड ट्रेजेडी हांव रिपिटेडली म्हणटा कशें की म्हळ्यार कशें भायर काडचें पळयलें आमी भितर घेवचें पळयलें ना. पण ताणें म्हणटा की हिंदू धर्मांत भितर येवचें कश्ट भायर वचचें सुलभ म्हूण. सो भायर घालचें पळयलें सो भितर घेवच्याक ताका हजार कंडिशन घालून घेवन भितर येलें अशें केलें. बाकी तशें न्ही. सो ताजे खातीर आमी खंय तरी अडचण करून दवरलेली तें आमीच केली वेवस्था ती. ताणें येवचें ना हाणें येवचें ना बायलांनी म्हणचें ना ताणें म्हणचें ना हें म्हणचें ना. हांव म्हणलें म्हणचें कोणा कडेन 2% ब्राह्मण ते 2% खंय म्हणटात. असेल पॉप्युलेशन घेतल्या तुमी ब्राह्मण 2% टोटल परत जाती ब्राह्मण मेळ. तांकां तशें स्टॅटिस्टिक्स नवीन कशें मेळना. आतां 2% ओन्ली ब्राह्मणसान म्हणचें हाण म्हणलें ताण म्हणलें म्हणून जाल्यार 98% टोटली डिप्रायव्ड. आनी 2% कितले लोक म्हणटात तें सांग आमकां.
म्हणटलं उणें आसा न्ही तेज्यान कोणाक आमी भायर काडचे प्रयत्न अशें करणे. सो निस्वार्थ भावनेन आमी सेव करता, साधन करता तेन्ना आमगेली ती आत्मशक्ती वृद्धी जाता. आनी केन्ना तुमी परमात्मालें भक्ती करून ज्ञान प्राप्त जाता तेन्ना ध्यान केन्ना तुमी करपाचें, ज्ञान आनी दान म्हळ्यार हें ध्यान एक जाता तेन्ना तुमकां शांती प्राप्त जाता, मन शांत जाता. एका कडेन कशें म्हळ्यार ते जगा महत्वान तुमी साधन ना केलें की तें शांती लभता तुमकां. आनी मस्त लोकांना अनुभव अशें की हांगा आयल्यार शांती मेळटा म्हण, कशेंय करता म्हण ना, तें वातावरण तशें आसा. सो मनशान आदी आत्मीक स्थितीन तो ज्ञान स्वरूप आशिल्लो परमात्मा वयर मन केंद्रीत करता. परमात्मा आत्मस्वरूपी, सर्वांत सर्वांतर्यामी, ज्ञान स्वरूपी तो. तसंच तर परमात्माला तुम्ही मनन करता, अंतर्ज्ञान देवा लागी पावता तुम्ही. आणि लौकिक तुम्ही कसं देवाला मागचा बेसिक. कसं लौकिक जर घेतला रे ते अल्पकालिक. आता एक उदाहरण घ्या तुम्ही. संतान ना म्हणून संतान मागलं अल्पकालिक ते. संतान मागलं तर किती 1000 वर्ष होते ना. एक वेळ कुडले मरता, 5 वर्सां मरता, 10 वर्सां मरता, जाल्यार मोक्ष मागा तुम्ही, अल्पकालिक काय नाही. मोक्ष परमनंट ते. सो ताजे खातीर देवा लागी तुम्ही लौकीक खंयचे मागचे ना. ताका लिमिटेड फल आसा आनी भक्ती फल अनंत म्हणटात. भक्ती करता वचा तुम्ही आनी ते देव कसं दिवका म्हण तें देव तुमकां दिता. सो भक्ती फल अनंत आनी लौकीक आमकां कसं एक अपेक्षा दवरून देवाला भक्ती करता पळय ताका लिमिटेड फल आमकां प्राप्त जाता. आज अनेक मजाक संख्या मिळाली. देहा विशीं आमी कितलो टायम काडटा पळय थंय टायम गेल्लो कळना आमकां. आनी आध्यात्मीक विशय केन्ना येता म्हळ्यार देवाले विशय येता, 2 मिनटाक जांबो येता, न्हीद येता. खंयचे तर तुमी डान्स प्रोग्राम वता दिसता की आनी खंयचे एक म्युजिकल प्रोग्राम ऑर्केस्ट्रा खंयचे तर जाला, सिनेमा पळयताची, जांबो येता की ना, न्हीद येता की ना अशें पळयता बसता आनी कसं जाता म्हूण. हांगा तशें न्ही, आनी केन्ना जाता की म्हूण हें, केन्ना एंड जाता की म्हूण, आनी बघे लांबयता आसाची म्हूण. हें एक मजा बघड न्ही. म्हळ्यार मनुष्य कशें म्हळ्यार देहा सुखाक कशीं कम्फर्टेबली टायम पास करता तें लक्षांक उरना ताका. ताका समज अभ्यास ना ताका. क्षण क्षणाक न्हीद येता, क्षण आळस येता, जांबो येता, केन्ना जाता म्हूण तें येता, टायम पळयता बसता. टायम पळयता बसता विचार कसो की म्हळ्यार तागेलें तें लिमिटेड इतलेंच म्हूण आसता तागेलें. तो पयलीं सेट केल्लो आसता. तशें जावनी एक्चुअली. आतां म्युजिकलाक पळय बसतना आनीक पळयता न्ही, आनीक 5 मिनट मुखार वच म्हूण. बाकी कार्यक्रम बसता पळय ऑर्केस्ट्रा वन्स मोर म्हणटात. हांगा वन्स मोर म्हणनात, कोणी म्हणनात, केन्ना एंड जाता की पळयता. थंय तशें न्ही, आनी म्हण सीट मार घेवन हें आजी कलियुगांत हें एक डिफरन्स आसा आमकां. तसलें एक आमकां ज्ञान मेळटा भारी पूण जावका पडटा. आनी तें ज्ञान म्हणटा तें रियल आमगे संपत्ती. तें ज्ञान जर आसल्यार आमी पुरो एट्रॅक्ट जायना. खंयचें तुमगेलें म्युजिकल म्हळें हें म्हळें तितलें पळयताचें तशें थंय रमना तो. आमकां बेजार येता तें. पयलीं थंयच आमकां हें दिसता आशिल्लें सोर्स ऑफ एन्जॉयमेंट. आतां तशें ना. आमकां हें कर कसन म्हूण कळ्ळें. हांगा तो कितलो टायम गेलो तें आमकां आतां नोकूर जाता. पळयत कशें चेंज पळय आमगेलें. तेंच आमी तेन्ना अर्लियर स्टेज आमी कशें आशिल्ले तेन्ना एट्रॅक्ट जाता आशिल्ले. आतां तशें न्ही. थंय बेजार येता. लौकीक लोक अशें हांगा बेजार येता तांकां. थंय तांकां टायम बरो पास जाता. हेंच आमकां डिफरन्स. म्हणजे आमकां ज्ञान प्राप्त जाता आसता. आनी ज्ञान प्राप्त जाल्या नंतर वॉट इज गूड फॉर यू, वॉट इज बेनिफिशियल फॉर यू तो तुमकां कळटा. आतां तुमकां हांगा कळटाच कसं म्हळ्यार आतां आमकां खंय तरी एक मेळटा सांगता म्हूण. रियली समथींग इज युजफूल. खंय तरी आमकां उपयोग जाता लायफान तो.
तांकां कसलें प्रयोजन येना, ते टेम्पररी. ते परमनेंट नाम गेले म्हणून तुमकां कल्पना तर स्थिर जाले. सो हाजी ज्ञान सर्व लोकांचे प्रॉपर्टी जाल्यार मस्त लोक तांचो वंचीत जाल्ले आसात. येदोळ म्हणल्या वरी मेजॉरिटी इज डिप्रायव्ड ऑफ द नॉलेज. म्हण ज्ञानेश्वर महाराजान कशें केलें म्हणाली, हें संस्कृत कोणाक कळना. आमकां भगवतगीता संस्कृत भाशेंत आसा, हें कोणाक कळना. म्हण ताणें तें ज्ञानेश्वरी म्हण तें सिंपल भाशेंत मराठींत बरोवन काडलें. ताजे नंतर ती ज्ञानेश्वर घरघरांत ताजी महाराष्ट्रांत ते ग्रंथ आसा. तशेंच आतां गुरुचरित्र जर एग्जाम्पल घेतल्यार पयलीं आशिल्लें तें वही पतल कोणाक मस्त लोकांक कळनाशिल्लें तें, वाजलें तेन्ना लोकांक इतलें पारायण केलें तितलें. आतां हें केन्ना भाशांतर जालें, गद्य रुपार आसा, तेन्ना परत लोकांक कळटा आसा. म्हण हें कशें म्हण काय म्हणाली, ज्ञान सुलभ रितीन सर्वांक मेळटा तशें आमी प्रयत्न करता. आनी केन्ना ज्ञान सर्वांक मेळटा तितले लोक आमकां तयार जाता खंय न्ही, तितले लोकांक संस्कार चेंज जाता खंय न्ही, तितले लोकांक परिवर्तन जाता. आमकां परिवर्तन जावका. आनी परिवर्तन हें प्रपंचांत नियम. प्रत्येक फिल्डांत परिवर्तन जाता पळय. शरिरांत परिवर्तन जाता, क्लायमेटांत परिवर्तन जाता, देश काल थंय परिवर्तन जाता. तशें तुमगेले संस्कार परिवर्तन जावका, इंडिविज्युअल पर्सनांत थंय परिवर्तन आमकां जावका. सो हें न्याय म्हणटा सर्व लोकांले रायटफूल पोझिशन म्हणटात आमी. न्याय वाजल तुमकां हक्क तो, आनी सर्व लोकांक प्रिविलेज आसता तो. सर्व लोकांक गौरव, सर्व लोकांक मान अंत आसा. जाल्यार आमी आजी वंचीत केल्लें आसा हें समलें. आजी गुरू भक्ती अनुग्रह आमकां जावका तेन्ना आमकां संगत जाता म्हळ्यार सर्व लोकांले सेव करपाक तयार जाता. तें इन्स्ट्रुमेंट गुरू भक्ती म्हणटा न्ही, तें आमकां इन्स्ट्रुमेंट. आनी ताजे निमित्त आमी मनपूर्वक सेव करून गुरुले प्राप्त करून घेवका. आनी देवा लागीं हीच प्रार्थना करता. आनी कसं प्रार्थना करता म्हणना, मनुष्य देव मेळना तर कसं प्रार्थना करता म्हणना. देवान हें परत सुंदर एक देह दिलें न्ही आमकां, आनी कशाला मागचें देवा लागीं. सो हाजी अल्प सुखाक आयुश्य काडनाकात तुमी, हेंच ज्ञान. ज्ञान म्हळ्यार व्हड कांय न्ही. प्रापंचीक सुखाक अल्प सुखाक तुमी टायम काडनाकाचे, हें शरीर यूज करनाकाचें. ऑन द कॉन्ट्ररी तुमी अंत पडले म्हळ्यार तें अज्ञान. हें पडणें म्हणलें विचार तें ज्ञान, कोण पडता हें अज्ञान. हें डिफरन्स इतलेंच. ज्ञानांत खंय जाता म्हळ्यार तुमी यू आर आफ्टर रियल, सत्य मागची वताची. अज्ञानांत खंय जाता म्हळ्यार खंयचें सत्य न्ही ताजे मागचे तुमी वताचे. हें देवान दोनूय चॉयस दिला तुमकां, सत्य आनी असत्य. आनी तें सत्य सत्य सांगताक बोध करच्याक फरक दाखोवच्याक गुरूक प्राप्त करून दिलें. तो कन्विनियंटली तुमकां सांगता हाजे मागचे वचनाकाचे, ताजे मागचे वता, हें पुरा. स्वता आमी वाजता की आमकां ती कल्पना येना. सो ताजे खातीर आमी येदोळ म्हणलें आसा, बाह्य शुद्धी न्ही अंतकरण शुद्धी जावका आमकां. प्युरिफिकेशन ऑफ द हार्ट, प्युरिफिकेशन ऑफ द मायंड म्हणटात, प्युरिफिकेशन ऑफ चित्त. ताका तुमी नामस्मरण एक दुसरा परोपकार सर्व लोकांक करता. कसं करता परोपकार आनी परहित काम करा, लोकांक कल्याणकारक. थंय स्वार्थ येना, ताजें अंतकरण आमगेलें शुद्ध जाता. आनी जो पर्यंत अंतकरण शुद्ध जायना परमात्माक वास करना. देव सर्व लोकांना सवय जाल्यार तो खंय शायन जाता, तो खंय प्रकट जाता की म्हळ्यार शुद्ध हृदय खंय आसा थंय तो प्रकट जाता. सो आमगेलें मेन कशें की म्हळ्यार हृदय शुद्ध करता आमी. सिंपल एक पळया तुमी, देवाल मूर्त स्थापन करता आमी कशें करताची, स्थळ शुद्धी म्हळें, हें म्हळें, क्लीन केलें तें परत करता, पंचगव्य घालें. तशेंच हांगा भितर तशें प्रक्रिया चालू दवरता आमी. आजी साधना मार्गान पुरो आसाची, साधना मार्ग आशिल्ले तेन्ना मन प्रशांत आसता आमगेलें.
शांत असता जाल्यार संवसारीक विशय केन्नाच पळय तेन्ना अल्लल कल्लोल जाता. एक उदकांत तूं तें स्टॅग्नंट वॉटर आसा पळय, सम प्रतिबिंब दिसता, सान एक पान पडलें तकी तुमकां खालता. सद्या आमगेलें मन तशें जालें. कशें की म्हळ्यार कसून तरी एक तो प्रॉब्लम आयलें, संवसारीक कश्ट नश्ट आयल्यार मन पुरो आमगेलें चलबिचल जाता. सो ताजे खातीर संवसारीक विचार येनाशी ते शांत चित्तान तूं आमी साधन करचो प्रयत्न करता. ते सुलभ ना तें, कित्याक म्हळ्यार संवसारीक मनुश्य तांकां आशिल्ले निमित्त सांगतानाच तो डिस्टर्ब जाता. ते जावनी एक्चुअली तें फायनल स्टेजार पुराय जाता. आज निसर्ग म्हणटा ती भगवंतालें प्रतिनिधी काय. आतां निसर्गा खातीर बरें काम करता आसाची आनी भुलो भायर देव कोणें म्हळ्यार निसर्गाची म्हण हें वातावरण आमी मेंटेन करता. आतां आमकां देवान हें अननोइंगली तें ज्ञान दिलें. म्हण निसर्ग दवरचें, कॅम्पस दवरचें, झाड रोवचें, ते देवान बुद्धी दिवचें, होच देव. सो निसर्ग देवाले रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणटा. भुलो बैल देव कोणें म्हळ्यार तागेले प्रतिनिधी कोणें म्हळ्यार हें निसर्ग. आनी निसर्गा खातीर तुमी पयलो प्रयत्न करता, क्लीन दवरचें, मेंटेन करचें, ताजें रक्षण करचें, ताजें ब्युटिफिकेशन तेन्ना दवरचें. कशें शरीर आमी सुंदर राज्य दवरता न्ही, तशें तें निसर्ग तशें दवरता. परिसर कोणा आयलें तशें दिसता की हांगा भयंकर एक हें आसा म्हूण आज तुमी पळयलां. मातसो लोकांन एक प्रश्न विचारताची, आतां आमकां हें गोत ना हें आनी कितले लोक कामाचे आसा. तो प्रश्न कसो येता की म्हळ्यार तांकां कोण कांय दिसना हांगा. केन्ना आयलें ते की हांगा कोण एकलो दिसना. तो क्वेश्चन मार्क तांकां कितलो मेंटेनन्स कितलो खर्च जाता तुमकां, कितले लोक आसाची, कशें मेंटेन करताची. आमकां एक सान घर मेंटेन करचें येना. आतां हें कशें करता म्हण देवाक गोत आसता. कोण केन्ना कशें करता हें कोणें कोणाक कांय सांगना हांगा. तांकां कशें करून घेवन वताचें. ती बुद्धी कोण दिवका, देवान दिवका न्ही. हाजे अर्थ कशें की म्हळ्यार देवान पळय व्यवस्थ करून घेतलें. आमी कोणाक कितें सांगलें की केन्ना तरी येवन करून वचें म्हण ना. आमी सांगता म्हणून देव तांकां सांगता. देव तांकां सांगून देव पुरो करून घेता. म्हण आमी कशें करता की म्हळ्यार देवान सांगता तशी वातावरण निर्माण करता. आनी कांय करता म्हणना आमी. देवान हांगा राबून पयलो डायरेक्शन दिवता, आमी दिवका म्हणना. डायरेक्शन कोण दिता, देव दिता. तशेंच एक वातावरण आमी हांगा निर्माण करता. सो निसर्ग सर्व लोकांना मेंटेनन्स पुराय तुमी प्रयत्न करता आसाची बारीक खुशी विशय. सर्व लोकांक ताजे बद्दल एक कन्सर्न आसा. आपल्याले म्हणून पुरो करता, कोणाक कांय सांगता म्हणना. सर्वांत ते कॉन्शियसनेस आसा, जागृती म्हळ्यार चैतन्य आसा. जाल्यार चैतन्य जागृत स्थितीर ना. सर्व लोकांक चैतन्य आसा, बट इट इज इन द डॉर्मंट कंडिशन. डॉर्मंट म्हळ्यार स्लिपींग कंडिशन. डॉर्मंट म्हळ्यार स्लिपींग. आज जाय जाल्यार कशें की म्हळ्यार जागृती जावंक मरे. येळी येद्देळी म्हणटा न्ही, उठा म्हण न्हीद काडटा आसा म्हण. आनी विवेकानंदान म्हण तेंची तुमी न्हीद काडटा आसा ती जागृत जाय म्हूण. सो तें जागृत कर काम प्रत्येकालें. आनी ते एक वेळ जर जागृत जालें तेन्ना आमगेलो भारत देश खंय पावता म्हूण सांगता येना. त्या जागृती खातीर गुरू संप्रदाय की ज्ञानी लोक पुरा प्रयत्न करतात. म्हणून ऋग्वेदांत एक आमकां बोधन आसा, आदर्श सोण घेवन. आतां कोणाक आलस्य आसा तें सोडा तुमी. आलस्य सोड न्हू, धर्माचरण मुखांतर कोण पयस कमयता. आलस्य सोडून धर्माचरण कोण पयस कमयता आनी परर हिताक कोण काम करता, आपल्या खातीर न्ही काम करता, तेन्ना तो म्हणटा हे संवसारांत तूं निरंतर सुखीतो म्हण हे क्वॉलिटीज आमगेले येवकात. एक म्हळ्यार धर्माचरणान तुमी पयस कमोवका, आलस्य सोडका. म्हण आलस्य नंबर 1 शत्रू आमगेले. अध्यात्म लायनींत नंबर 1 शत्रू. आनी मदीं मदीं तुमकां तें मन येता, कळ्ळें न्ही. हें मनांत येता ती आळस. एक्चुअली कांय उरना, एनर्जी उरता. मनांत आमी लक्षाचें आतां पुरो म्हण घेवन. पूण हाणें ठरवत तें
स्वतः मनात तुम्ही प्रेम कर का. सो नंबर 1 आळस सोडा, धर्माचरण पैसे कमाया, आणि थर्ड लोकांक तर यूज करा, लोकांक तर काम करा म्हणून. त्यांचं सर्वांकीन चुकी काय असल मनुष्य. आधी सर्वांकीन चुकी आम्ही कशाला की मिळाली, दवाने आम्हाला करून घेता असतात. ध्यानात गेलं की आम्ही प्रयत्न करतात काम करते म्हणून. त्याला कसं जातं समटाईम्स देह म्हणण्यामध्ये आडी येताची कितल्या म्हणतं की कितल्या वेळ पॉवर असलं तर की एज फॅक्टर असता का आणि कोणते फॅक्टर असतात. आणि सर्व लोकांना तुम्हाला सांगायला मग दिसतं तसे आळस कोणी नाचे. आळस असलेली काण घ्यायचं आळस आळस पण काण घ्या मग एक्झाम्शन काय कोण आळस नाच आम्ही सिलेक्टा जर असं तुमकंच असायचं कोणाला असं कोणाला ना म्हणून असं म्हणून झालं तर तुम्ही काण घ्या. तर तसं नाही आमके एक बोधन दिसल गुरु तर म्हणतात की तगल तर ऋण जन्मजन्म आमचं पेड करच्यानं एदोळ म्हणलं असं आम्ही खंय पावतशीर म्हणून आमकां गोत ना. तर गुरु ऋण म्हणतात की गुरु कितलेंय सेव केल्यार कितलेंय जन्म आणतो ते आमकां पेड करचें येना जाल्यार पेड करचे प्रयत्न करता. कशें पेड करचें की म्हळ्यार गुरु ऋण ताणें सांगिल्ले मार्गार आमी चलका, ताणें शिक्षणाप्रमाणे काम करका. आनी केन्ना गुरु शिक्षणाप्रमाणे बोधनाप्रमाणे आमी काम करताची तेंची गुण गुरूक तेन्ना भारी खुशी जाता. तो कसली अपेक्षा करना. गुरूक एक्चुअली दक्षिण गिक्षिण जावका म्हूण ना. आनी हे परत व्यवहार आदी गुरु काणिका गुरु दक्षिण परत व्यवहार हो पयलीं जाय आशिल्लें कित्याक गुरू इनकम नाशिल्लें. आतां तशें न्ही कोणाक कांय इनकम बळिल्लें ना. आजी व्यवहार आमी करचे न्ही गुरू पोजिशन घेवन शिष्यान सुद्दां व्यवहार करचे न्ही गुरू लागीं. सो व्यवहारांत आमकां कसलें मेळना. व्यवहारांत तो कसो म्हळ्यार खाली पयशे मात्र ताणें पयशे दिले आनी पयशे घेतलो हो व्यवहार. आनी रियलान तूं म्हणटा ती रियल गुरू कोण आसा पळय ते देणें घेणें कांय ना. तें दिवचें आनी घेवचें कांय ना. तें दिवचें घेवचें कशें ज्ञान. रियल गुरू कशें घेता खाली ज्ञान दिता आनी तो ज्ञान घेता. ते कसान हाडटा कसान घेता तें इम्पॉर्टंट. हाका इंट्रस्ट ना आनी ताका दिसता की हें गुरू नाका म्हणून. तसली कल्पना आमकां येवका. सो श्रीमद भागवत कृष्ण परमात्माले लीला तागेले कार्य पद्धती अवतार लीला प्रकट करते एक अद्भुत ग्रंथ. आणि हे एक अवतार शास्त्री जन्म येताना जोड घेऊन तागेले ती लीला. रात्री जन्म आयलो वतान ते परत समुद्र वाट दाखयली नदी हें लील आनी कसलें. ताजे नंतर ते पुतानाक परत ती ताका विष पेंवची आयिल्ली राक्षस परत ताका खर्च करची आयिल्ली लोकां घर वचून ताणें परत लोकांक त्रास दिल्लो कोप येता जाल्यार ताणें ताका मजा आनी करचें बरें करनाच पळय लोकांक कोप दोन घालायचें दिसता कळ्ळें जाल्यार हात मुखार येना. म्हळ्यार उदाहरण जर घेतल्यार तो इतलो चुणट आशिल्लो की म्हळ्यार घरा वच आशिल्लो काय लोणी चडशाक धरून हांगा कसो लायलो म्हळ्यार चुकून आयलो म्हगेलें घर म्हणून केल्लें म्हणटा. कितले पळय कुडला आन्सर चुकून आयलो म्हगेलें घर म्हणून आयलो म्हणून आतां मारतलो कोण ताका कळान बरें तूं चुकून जाल्यार लोणलें कसो हात घालो म्हणून गायचें वासर खंय आसता म्हण ते मडकेन गायचें वासर उरचो काय गायचें वासर स्वता हात घालून म्हण खेळटात. पण कितलो तांकां तो एक कॉमेडियन कितलो म्हळ्यार म्हळ्यार सांगता म्हळ्यार एक आनी दोन न्ही ते परमात्माले जाल्यार कशें की म्हळ्यार परमात्माक कोणें सम अंडरस्टँड करून घेतलें. तशें जाता आमकां देवाला आमी कोणें तरी अंडरस्टँड करून घेतलें की गुरू बगी कोण तरी अंडरस्टँड करून घेतलें ना आमी म्हणून आमी नाका आशिल्ले अपवाद नाका आशिल्ले पळय उलयता अशें बसतात.
सोमाक्षी सांगला बरी कृष्ण परमात्माक कितले हजार बायल आशिल्ले परत सांगेल आसा. ताजे वयर 8 पट्टदराणी पट्टमायशी म्हणटा न्ही तशी. आनी सर्वां 16,000 कितलो आसा पळय तांतूं प्रत्येकाला सगळे रूप आशिल्ले तशें दादला चेडूंक काय. हें खाली योगार्जन साध्य जाता मनुष्य आदर हें पुरा जावच न्ही. आनी प्रत्येक लोकांक दिसतालें की आमगे लोटास म्हूण खंय भायर वतना आमगे लोटास म्हूण. मजाक सांगता म्हळ्यार कृष्णाल रूप हें पुरा अट्रॅक्ट जालें शिवाय ताका तत्व कोणाक कळना खंय. ताका रूप हाजेर पुरा अट्रॅक्ट जावंक गेले. तो राजाचो हे द्वारकाधीशाचें अशें म्हूण तो कोण म्हणून तो परमात्मा म्हणटा तो कोणें अंडरस्टँड करून घेतलो. दॅट इज द ट्रेजेडी ऑफ इट. आतां आमी हांगा संवसारांत तशें करता न्ही. तागेले पुरा लीला मिराकल्स पुरा जे आमकां देवाले ताणें दिले जाय तागेले तत्व कोण आमी बेसिकली अंडरस्टँड करून घेना. आनी ते पुरा सुंदरी कोण ते बायल आसा न्ही पुरा कृष्णा मुखार अलंकार करून घेवन ताका एट्रॅक्ट करचे हांतू पडले शिवाय तागेले पुरा ते मंदहास हाजेन ते मोहांत पडले. तो मोहांत पडिल्लो ना. मजाक तो कोणाला अट्रॅक्ट जालो ना. तो तांचं म्हणलें आसा न्ही महालक्ष्मी तो अट्रॅक्ट जालें हीच लागले गेले होच म्हाका करेक्ट म्हणून. तशी हे मोहीत जाले शिवाय तागेले हाव भाव संगार लिला म्हणटा न्ही तो खंयच्यान तो एट्रॅक्ट जालो ना. म्हळ्यार तागेलें मन डायवर्ट करता तागेले कोणाक समर्थ नाशिल्लें. हांगा मेन कशें की म्हळ्यार तागेलें मन आमी डायवर्ट करून घेवका ते कोणा लागीं साध्य जालें ना. सो ताका 16,000 16,000 जास्त आसाची प्रेम बाण तन सोडता आसाचे एकल्याकीन तेकले आपणें वस करून आपणें वस करून घेवका जाल्यार खंयचेय विधान तांगेलें तागेलें इंद्रिया वयतल्यान कंट्रोल करचें जायना. तागेलें इंद्रिय डिस्टर्ब करचें जायना ताका. तो इंद्रिय तापल्ले न्हय तो म्हणून मेन आशिल्लें की परमात्मालें इंद्रिया वयतलो कंट्रोल आशिल्लो. तागेलें इंद्रिय चंचल करता तांगेलें साध्य जायना. तो फॉर्म आशिल्लो योगांत आशिल्लो म्हूण ताका योगेश म्हणटा न्ही. योगीराज कृष्णाक म्हणटात योगेश्वर अशें म्हणटा. परीक्षित महाराज सुकुमारशी म्हणटाची ब्रह्मादी महादेवता सुद्धा परमात्म्याला वास्तविक रूप कसं नाही ताका कशें प्राप्त करून घेवचें ब्रह्माक सुद्धा कळना आनी राणी लोकांक कसं कळटा. ब्रह्मादी देव इक्वलंट सांग तसं लोकांक परमात्म्याला तत्व कळना. तो कोण म्हणून कळना ताका कशें प्राप्त करून घेवचें कळना आनी राणी लोक हें कसं करताले. सो हांणी प्रापंचीक दृश्टीन पुरा ताका कृष्णाक हें करता शिवाय तो केन्ना आमकां रोटो मेळटालो म्हळ्यार सेक्शुअल आसा न्हय हातूंत इंट्रस्ट आशिल्ले शिवाय आनी त्या दृश्टीन ताणें परमात्मालें सेव करता आशिल्लें. देवाक प्रत्येक राणीले 1000 दास आशिल्ले खंय जाल्यार ताका बस करून घेवचाक हांणीच सेव करता आशिल्लें पर्सनली. दास आसतना कोण करना न्ही पण पांय चडोवचें हें चडोवचें पळय स्वता आनी दास आसले तकी तो पुरा राणीची तागेले पुरा सेव करता आशिल्ले. जेवण करचें हें करचें तागेलें आरोग्य करचें म्हळ्यार पुरा 16,000 लोक 16 कृष्णाक 16,000 एट ए टायम ते पुरा सेव करता आसत. सुकुमार म्हणटाची हे परीक्षित राजा कृष्ण परमात्माक प्रत्येक बायले निमित्त 10 पुत्र प्राप्त जाले म्हणून म्हाका सांगिल्लें आसा तुका आनी हांवें सांग घेतलेलें आसा. तातूंत ताका 8 पट्टदराणी 16,000 आसाची प्लस 8 पट्टदराणी आनी तांगेलें वाडली कशी जाली तें पुरा पयलें सांगिल्लें आसा. म्हाका घेतलें तें भागवत सांगतालें पुरा. ते भायर प्रद्युम्न पुरा पुत्र सांगिल्लें आसा. आतां रुक्मिणी निमित्त प्रद्युम्न चारुदेशन सुदेशन पराक्रमी चारुदेह सुतार चारुगुप्त 10 पुत्र 10 म्हणून सांगिल्लें आसा. तर रुक्मिणी गर्भांत जल्म आयलो प्रद्युम्न म्हणून आनी ते 10 पुत्र आसा पळय कृष्णाक आनी तांकां कसलो फरक ना. कृष्णा बरें आशिल्ले ते पुरा 10 पुत्र तितले पराक्रमी. दुसरा बायल सत्यभामा तें कॉम्पिटिशन आशिल्लें तांकां सत्यभामा रुक्मिणीक. सत्यभामा
तेगेलांतू बानू सुबानू सरबानू अशी 10 पुत्र, 10 नंबर असताना. तिसरा बाल जांबवती. जांबवती कल्याण ऐकलं पुराणांत. सो जांबवती, जांबवंताला धुवं, तिका सांब, समित्र, पुरजित अशी 10 पुत्र, सर्व कृष्णाप्रिय. नागन जिती तेव्हा पहिला आम्ही घेतलेला असा. तिकल गर्भांतो वीरचंद्र अश्वसेन अशी पुरा 10. कालिंदी अनेक बायल पठार लांटा गेली. कालिंदी श्रुत कवी अशा पुरा 10. मध्य देशाची राजकुमारी लक्ष्मणे त्या गर्भांत प्रघोष गात्रवान सिंह हे 10 चढुम. मित्र विंध्या अनेक पट्टदशी मित्रविंध्या. तंतुव्रक हर्ष अनिल्यापुरा. भद्रा ही 8 म्हणण्याचा भद्रा. तंतु संग्राम जित भरतसेन शूल प्रहरण हे पुरा पुत्र. हे 8 पಟ್ಟಣಾನ್ನೇಸಿ रोहिणी इत्यादी 16,000 अनेक बायल असेल ताका. रोहिणी गर्भांत दीप्तमान ताम्रपत्त अशी 10 पुरा चेडू जन्मायल्याची. रुक्मिणी नंदस प्रद्युम्नाक मायावती भोजकोट निवासी रुक्मी म्हाका हें घेतलेलो आसा. 2 रुक्मावती वटू विवाह जाल्लो आसा. म्हाका घेतला न्ही म्हणटा बरा तो अपहरण करून येता. हे परीक्षित राजा सुकुमारशी म्हणटा ते कृष्णाल चेडू आनी अवसूस 1000 किंत जास्त आशिल्ले. आनी हें पुरा लॅक जालें. कोटी कित जास्त आशिल्लें ताका संतान. पुत्र पौत्र पपुत्र पुराच न्ही. हे कोटी संतान कृष्णाले पावता. हें पुरा लॅक जालेलें. आता परीक्षित राजाक एक प्रश्न आयलो मनांत. तो म्हणटा महामुनी शुक महर्षी, तुम्ही आता रुक्मिणीले धूव कृष्ण तागल विरुद्ध न्ही अपहरण कोण आहे रुक्मिणीका. रुक्मिणी ताका देव का म्हण असेल न्ही देव धरत नाही तर. आणि हा वंचन करून तो धावणा घेऊन येत नाही रुक्मिणी. ताका ते लिमीट आसा. कृष्णा केन्ना तें सेड घेवचें म्हणून रुक्मिणीक तेगेलो भाव रुक्मिणीला. रुक्मिणीले धुवे बट्टू प्रद्युम्नाल विवाह जालो. आतां पळय अनेक प्रॉब्लेम जाले हांगा. भयणीक अपहरण करून जालें आनी आतां हागेलो पूत कृष्णालो प्रद्युम्नाले वाडली कोणाक जाता. हागेलो धुवे बट्टू जाता कोण रुक्मिणीले. ताणें ताका नाका जालें जाता. आतां तुमी तें सांगलें आतां विवाह जालो म्हणून. परमशत्रु कृष्ण तागेलो शत्रू कोणा रुक्मिणीलो धूव कशाला दिलो ताका म्हूण. आतां एक मजा आसा पळय. पयलें एनिमीट आसा बेरी कित्याक भयणीक धांवणा घेवन गेला. तसो लायक हागेलो पुताक आनी कसो लायक धूव दिलो म्हूण. श्री कृष्णाल पराजीत जालो. अवमानीत जाला तो. पराजीत जालो ताका मारलो न्ही कृष्णान मागीर. अवमान जाला ताका. आनी तो कृष्णाक केन्ना मारता म्हणून तो वाट राखता आशिल्लो. अशें आसतना की नंटस्ती कशी जाली म्हणून विवाह संभ कशी जाली बद्द वयर तो दुखलो. तेन्ना तो म्हणटा शुक महर्षी तुमी योगी श्रेष्ठ तुमी पुरा गोत आसा. शुक महर्षी काय साधन नाही ते. हे योगी पुरुष भूत भविष्य तुमकां गोत आसा. आमकां दिश मात आमकां गोत आसा. इंद्रिय गोचर नासलें तुमकां कळटा. कोणाक शुक महर्षीक तुमकां कळटा. दूर आसलें तें तुमकां कळटा आमकां दिसना. आनी लिपून कशान काम करता तें मागीर तुमकां कळटा. तुमी हें उत्तर दिवचो समर्थ आसाची. हें कशान म्हण तुमकां गोत आसा कशा लायक म्हणून कळ्ळें. विवाह कशें जालें पूण हें निगूढ विशय म्हाका सांगता म्हणून. हें साध्य आसलें होय की न्ही. परस्पर वैरी भयणी धांवडावन घेवन गेला आनी आतां धुवेक आनी हें करून गेलो. हें कशी साध्य आसा हाजें आन्सर कसो म्हण. शुक महर्षी म्हणटा ते परीक्षित राजा प्रद्युम्न कामदेवत्व म्हाका सांगिल्लो आसा. रतील तो तेन्ना जालो. मूर्तिमंत कामदेव न्हू. सौंदर्य आनी गुणाक ताका एट्रॅक्ट जावन रुक्मवती म्हळ्यार रुक्मिणी ती धूव आसा न्ही स्वयंवरांत ताका माल घाली. तेणें माल घाली गेले हागेलो मिस्टेक धुवेले. तेणें ताका माल घालो स्वयंवरांत. प्रद्युम्न एकलोच थंय आसून सर्व लोकांक राजा बरी विजय प्राप्त करून घेता. तिका अपहरण करून धांवन येता. श्रीकृष्णाला अपमानीत जाले कारण रुक्मिणी हृदयांत क्रोधाग्नी आनीक गेले ना ती.
तसं वैर साधन करता केन्ना रिवेंज घेवचें म्हण. इतलो आसता की भयणीक बेजार जावं न्ही म्हणून रुक्मिणी बेजार जाता. थोडं जाता भयण आसवय न्ही ती रुक्मिणी संतोष करता आतां दिल कोणाक रुक्मिणी पुताक दिला न्ही. ह्या पूत कोण तो प्रद्युम्न थंय तशें न्ही तें. सो प्रद्युम्नाक तशें संतोष करता प्रद्युम्नाक दिवन तेणें विवाह केलो म्हण. रुक्मिणी बेजार जावं न्ही म्हण तेका संतोष करता. हे परीक्षित राजा 10 पुत्र अशें तिका फलवत सुंदर आशिल्ले. व्हडलो दोळ आशिल्लो चारुमती एक कन्या आशिल्ली खंय तिका. दोड वळखें कोणाले रुक्मिणीक एक चली आशिल्ली चारुमती म्हण. ते चारुमतीलो विवाह कोणा वाटेन जालो काय म्हळ्यार कृतवर्माल पुत्र आसले. कृतवर्मा आयकला महाभारतांत तो बली वाटेन लग्न जालें ते कोणा दिलें आतां कृतवर्माल पुताक बलीक चारुमतीक दिवन वाडीक जालें रुक्मिणीला जालें. हे परीक्षित राजा रुक्मिणीक भगवंत कृष्णा वयरी वैरास वय आनी भयणीक खुश दवरच खातीर संतोष करच खातीर मुखार आनी पळया तागेली नाती आसली धूव जाली आतां नाती भयण जालें गेलें नातीक रोचनाक ताणें रुक्मिणीले नात तस पळय अनिरुद्धा वटेन काय आतां तिसरो संबंद जाता. फर्स्ट रुक्मिणीक जावणाक गेलें, दुसरो प्रद्युम्नाक जालें, आतां तिसरा तांकां नात जालें आनी अनिरुद्धा दिलें हांगा. अनिरुद्धा वटू वाडले कोण दिलें. ह्या प्रकार विवाह धर्मक अनुकूल नाही. जालें की भयणी बरी ते स्नेह संबंधान ताणें कसं केलें की म्हळ्यार लग्न कोण दिलें. राजेंद्र अनिरुद्धा विवाह महोत्सवान तो प्रत्यक्ष कृष्ण बलराम रुक्मिणी प्रद्युम्न सांब इत्यादी द्वारका निवासी फुला आयले हांगा आनी विवाह महोत्सव अत्यंत वैभवार जाला. थंय गर्विश्ठ आशिल्लो कळिंग राज कळिंग देश आयकले तुमी. तेन्ना पळय दुर्योधनान कशें कपट हें केलें पळय पगडे हाड ते अरेंज करताची आनी बलरामा डिफीट करता रुक्मीक हें करताची. रुक्मीक रिवंज काण घेवं म्हण शेड काण घेवं म्हण म्हणटा ती आतां करेक्ट टायम आसा तूं कृष्णाचें हें आसा पळय शेडाचो काण घेवं म्हण रुक्मीक तें करता. आतां कृष्णा बरी पगडे हाडटाना तो तितलो परिणीत न्हय. कोण बलराम एक्सपर्ट न्हय तो पगडे खेळांत. जाल्यार खेळची उमेद आशिल्ली. आतां खेळटलो ताका हें उरका न्ही खंय गोच उरका. खेळची उमेद आसा बट खेळ कसो म्हणाक गोच ना. जाल्यार कळिंग राज पळय प्रेरण करता आसा न्ही ते प्रेरणे प्रमाणे रुक्मीण ताका आपयलें खेळकाची म्हणून घेवन आनी बलराम वटून पगडे खेळचे सुरू केलें. आनी बलरामा पयलें 100 1000 10,000 वरां पुरो लायले. तेन्ना वरां म्हणटा आशिल्लो कॉयन ते पणाक लायले म्हळ्यार खेळाक लायलें. तें परत रुक्मी बीन धाक कसं कळना न्ही बलरामाक ते कशें मोज केलें पळय हें पुरो जिखता. आनी रुक्मी केन्ना विन जाता बलराम डिफीट जाता न्ही हो कळिंग राज हांसता आशिल्लो कटिंग करता तांकां जावं म्हण हें कशें करता क्षोभ येवच्याक मनान तूं तो उठून हांसता आशिल्लो तें. तेन्ना तें बलरामाक सहन जायना तो कोप येता बलरामाक न्ही तो कोप येता सहन जायना. तदनंतर खंय केलें रुक्मिणा 1 लक्ष दवरलें. 1 लक्ष कॉयन आसा बरें आहा तें दवरलें. तांच मजा म्हळ्यार बलराम विन जालो काय 1 लक्षान तो बलराम तो विन जालो. तेन्ना तो दूर आशिल्लो रुक्मी हांवूच विन जालो म्हणून गलाट करता. तो मातसो वेळ पळयलें कशें मॉब कशें आसा न्ही तेन्ना तें ओपिनियन जाता. तुमी सांगलें कोण आयकनात. हांगा कशें जाता म्हळ्यार रुक्मी उठून म्हणटा हांवूच विन जालो म्हणून परत जागेले लोक न्ही बलरामाले सायड कोण उलयता ना जालें. हाज्यान बलरामाक आनी कोप येता. केंडा मंडळ म्हणटा केंडा मंडळ जाला कशें पौर्णिमे दिवस समजा भरती येता की तशें तागेलो क्षोभ वाडला कोप वाडला तागेलो. आतां तो 10 कोटी वरां लायता खंय पावलो पळय 100 आशिल्ले आतां 10 कोटी वरांक पावले. गॅमलींग म्हणटा तशें तें पावले. आनी द्युता नियमा प्रमाणे ह्या फावटी बलराम विन जाला.
कोण विंदालो 10 कोट्यांत बलराम विंदालो जाल्यार रुक्म्यानी परत हांवूच विंदालो हांव म्हणून नाचता लागल काय एक शो केला ताणें तांचो कळिंग राज असो विशेषज्ञ ताणें निर्णय दिवचो म्हणून घेवन हट दिलें कोण निर्णय दिवका होच गलाट करता आसा हांव विंदालो म्हण आनी हागेलो म्हणटा तो कळिंग राज तो सांग म्हण तो हागेलें सांगतालो न्ही आतां तितले भितर एक आकाशवाणी जालें खंय आकाशवाणी करून जालें म्हळ्यार धर्मपूर्वक बलरामन तांचो विंदाला म्हण कोण विंदाला आतां कळिंगान सांगता तें प्रश्नान आनी हांव विंदाला म्हण तें हागेल फटया म्हण घेवन तो विंदाल ना विंदाल कोणाक मेळाली बलराम म्हणून आकाशवाणी जाली आतां रुक्मी माता बैरी म्हळ्यार त्यो डान्स करता आशिल्ली अरे आव्हान दिलें ताणें डान्स करता आशिल्ली आनी ताजे वटून ताणें दुश्ट राजा कळिंग गिळिंग परत ते कोट बांदून घेतलें पयलें पाप केलें ताणें बांदून घेतलें आनी आकाशवाणी ध्वनी निर्लक्ष केलें खंय ताणें आनी बलरामाक अभ्यास करून घेवन आनी तो बलरामाक टोंट मारता आसा हे बलरामा तुमी जंगली लोक गाय परब पसून नाशिल्ले जंगलांत तूं गाय परब गाय वासर परब कोण आशिल्ले तुमकां अक्षय विदुसळांनी कसले वचना पगडे खेळ परब मी पेदून खेळता आसाची बिल्ल युद्ध बाण युद्ध पुरा तुमकां बरं कसान गोत आसता तुमकां तुम बरं गोरवांक बड्डी घेवन मारता आसता लोक तुमी ह्या पयलीं दोन आमी शिकिल्ले आसाची तुमगेले वेल्यार आमी गोपालक न्ही आमी राजवंशाचे तुमी गोपालक अशें म्हण ताका चिंगल मारता रुक्मिणी केल्ले परा अक्षेपांनी उपासान बलरामाक भयंकर कोप येता तो परगायत म्हणून काण घेता आनी ते विवाह संबंद रुक्मिणी मान काडटा थंय रुक्मिणी लँड जाता हांगा हांतू तो नाश करता ताका आनी कळिंग राजा ते फुडें घेवन धांवून गेलो खंय तो हे गेले गेले आनी म्हाका म्हाका पडटा म्हूण घेवन आनी धांवता सुरू केलो काय आनी धांवता सुरू केल्या नंतर खाली 10 हेज्यान ताका कवर करून घेवन तागेले दांत परत काडून सोडलो काय आनी एक घालून पळय परत दांत परत बदलून गेलो काय आनी बलरामान कशें केलें की म्हळ्यार तागेले परगायुधान इतले कोण राज आसा पळय ते पुरा लोकांक मात्ते गीत पुरा हें करून घेवन तांकां पुरा फिनीश केलें रक्त बोंबळ थंय पुरा आनी इतले लोक चड धांवून गेले भिवन ते सीन पळोवन घेवन धांवून गेले परीक्षीत राजा सुकुमार म्हणटा की भगवंत श्री कृष्ण परमात्मा आतां शिलकता हे वटेन बलरामान सम केलें म्हळ्यार रुक्मिणी बेजार जाता रुक्मीक मारलेलें आतां सो बलरामान करेक्ट म्हणटा गेल्यार तिका बेजार जातला बायलेक आतां रुक्मिणी वध समलें म्हणून जालें बलरामाक खूब येता आतां मजा कशें पळय हेक गेल्यार तेका खूब येता तें गेल्यार अण्णाक खूब येता अशें म्हणून ताचो हांचो पडला पूण ताणें कशें केलें खंय तागेलो भावज आसा पळय ते विशयान तूं कांय वगी बसलो खंय कशें उलयलें तेका सरकत्ता म्हणून ताणें कशें केलें म्हळ्यार एक शब्द काडना खंय सो ह्या प्रकार अनिरुद्धाल वाडलीक शत्रुवधा जाले नंतर अनिरुद्धाल वाडलीक जाल्यार रुक्मी गेला बलराम इत्यादी यदुवंशी नववधू रोचने वटू अनिरुद्धार बसून घेवन भोजकट द्वारका पळक येताचे हांगा आयिल्ले आशिल्ले भोजकट नगर म्हणून थंयच्यान द्वारकाक वापस जाले जाता म्हळ्यार विवाह कार्य जालें हांगा रुक्मिणीलें एंड जालें आतां परीक्षीत राज प्रश्न घालता शुक महर्षिका महायोगी शुक महर्षी यदुवंश शिरोमणी अनिरुद्ध बाणासुराल ध्रुव उशा भट्टू विवाह जालो आनी त्या वेळार भगवान श्री कृष्ण आनी शंकराक घोर युद्ध जालें अशें म्हणून हांवें आयकलां हे विवाहटा खंयचे अनिरुद्ध आनी उशा बाणासुराल ध्रुव हे वृत्तांत आमकां सांगा हे कसलें युद्ध जालें हे कसली स्टोरी म्हणून शुक महर्षी ताणें म्हणटा ते परीक्षीत राजा महात्माचेर बल्लील कथा तुवें ऑलरेडी आयकलां तुका सांगल्या ती तुका गोत आसलें ताणें वामन रूप केन्ना परमात्मान धारण केल्लें आसा सबंद प्रती ताका दान केलें
वामनमूर्ती कोण दान केले? बलिचक्रवर्ती. बलिचक्रवर्तीक 100 चेडूं आशिल्लें तें. 100 चेडूं. तांचो म्हालगडो बाणासूर. बाणासूर तागेलो पुत्र कोण आलो? बलिचक्र बाणासूर. आनी दैत्यराजाल बलील अवरस पुत्र बाणासूर शिवभक्तीन निरंतर तल्लीन जाता आशिल्लो खंय. बाणासूर शिवार व्हड भक्त खंय तो. निरंतर तेंच ताका भक्तीची कोणाल? बली चक्रवर्ती. आनी तो शिवभक्तीन तल्लीन जाले निमित्त सर्व लोकांक मान्य आशिल्लो खंय तो. उदारी तो. महाबुद्धिशाली, सत्यसंध, दृढव्रत अनुष्ठान करतालो. आता अनुष्ठान पळयशी खंय त्या वटेन पळयनाशिल्लो तो. निरंतर तेंची सत्यसंध, दृढव्रत, महाबुद्धिशाली. ह्या प्रकार बाणासूर शोणितपुरा राज्य करता आशिल्लो. आनी भगवान शंकर वरप्रसादान इंद्रादी देवतागेलो सेवा करता आशिल्लो खंय. तितून ताका एक म्हत्व आशिल्लो कोणाले? बाणासुराक. ताका 1000 चोड आशिल्ले खंय. एक दिवस शिवान तांडव नृत्य करताना तागेले 1000 हातांतू अनेक प्रकार वाद्य पुरे करून ताका प्रसन्न केले. कोणे? हाणें बाणासूर ताका प्रसन्न केले 1000 परा वाजोंग. भगवंत शंकर खरोखर निज भक्ताल भक्त बसला. शरणागत लोक रक्षक तो. समस्त प्राणीक एकमात्र प्रभू. बाणासुरा म्हणटा तू खंयचे वर जाय माग म्हण. ईश्वर म्हणटा बाणासुराक तुका इच्छित वर तू माग म्हण. तेन्ना बाणासूर म्हणटा हे भगवंता तू मेगेल नगर राज्य रक्षण करता हांगा उरका म्हण. अतिश्वर शिरका लागा. ताणें कसं म्हण जाय तें माग म्हणे इच्छित वर. तो म्हणटा तू मेगेल राज्यान तू हांगा मेगेल रक्षण करता हांगा उरका म्हण अशें प्रार्थना केलें. एक दिवस खंय जातकें म्हळ्यार बलत पराक्रमान मद आयलो बाणासूर. लागीं आशिल्ले ईश्वर आले. पादकमल सूर्या तशी शायनींग धांवते. किरीटाक स्पर्श करून घेवन नमस्कार करता. देवादिदेवा तू समस्त जगाक चराचर जगाक गुरु स्वामी आसा. तुका नमस्कार कर देवा. कोणाल मनोरथ आज बरें पूर्ण जालें ना की तसो मनोरथ पूर्ण करतलो तू कल्पवृक्ष. कोण? ईश्वर. तुका 1000 तू म्हाका भाव अनुग्रह केले जाल्यार म्हाका भार जाता आसा म्हण. 1000 अनुग्रह केले पळय जाल्यार म्हाका भार जाता आसा. कशें लायक म्हळ्यार 3 लोकांक तुका सोडल्यार म्हाका समान आशिल्लें युध्द करतले आनी कोण ना म्हण. तुगेलें म्हाका युध्द करचें ना. 3 लोक आनी कोणालें हांव युध्द करता. हे देवा एक वेळ म्हगेलें भावून तूं युध्द करचें. ती टायमार आश जावन तें कंट्रोल जायनाशी एक वेळा दिग्गजा वटून युध्द करता गेलो. तो पुरो भिवन धांवून गेले. तेन्ना हांव कसं केलें की म्हळ्यार म्हगेलें भाऊ आगातान अनेक पर्वत पुरो पुड्ड करून घाले. तेन्ना बाणासूर प्रार्थना आयकून ईश्वर बेजार जालो. अशें नाका कशें केलें म्हण. हे मुर्खा तुगेलो रथध्वज केन्ना कट जावन पडला पळय तेन्ना म्हाका समान आशिल्लें जावट तूं युध्द चलतलें आनी तो युध्द तुगेलें दर्प पुड्ड करतलें मुखार. परीक्षित राजा भगवान शंकराले उत्तर आयकून घेवन बुद्ध पुरो भ्रश्ट जालो तागे लेगीत. म्हळ्यार बुद्ध भ्रश्ट जालो ताका ऑलरेडी. ताका खुशी जाली की म्हगेलो हात पुरो वता म्हूण. ताका तें नाका आशिल्लें भार जालें. आनी ईश्वरान म्हणटा युध्दान तुगेलें पुरो वतलें म्हूण. तेन्ना तो मूर्ख परमेश्वर आदेश प्रमाणे बलाक पराक्रम नाश जावची युध्द अपेक्षा करता आशिल्लो. पुरो वचका म्हूण ताका आश आशिल्ली. ते अपेक्षा करता आसा.